हाय गायज, गुड मॉर्निंग. कशी आहे सगळीं? आसाय न्हू बरी? आमी बी आसाय बरी देवाचे कृपेन. सो आयज मुगे बाबागे बर्थडे आनीक आतां आमी वयताय मिसाक सगळीं. मिसा आसा येतलीं आनी मागीर आयज 9:15 मिस ना सॅटर्डे न्हू, सो आमी 12 मिसा वयताय. सो आमगे हिरो भितर वचोन न्हेसोन जालो दिसता. आनीक प्लॅन केलो एक, बट जालो दुसरोच, कित्याक आमी सगळीं बरी ना जालीं. पयलो बाब बरो ना जालो, मागीर तेजे फाटल्यान बेबी फाटल्यान बिटूय बरो ना आनी हांवूय बरो ना जालें. सो बर्थडे बरी भायर वचपा आहली, म्हणल्यार सारकें बाबाक लागून मातशें चड बेज्जेसन जालें, कित्याक इस्कुलान गेलो. इस्कुलासान मागीर आमकां कॉल येयलें लायक बाब बरो ना म्हणून आमकां हाडूंक वचूं पडलें. सो ताका लागून मातशें तितलें बरें ना, बट तरीच्या बर्थडे न्हू बाबा गेली, आमी एटलिस्ट घराको तरी करया. मागीर आतां वयताय मिसाक आनी मागीर आमी मेळची मागीर ओके मिसा सायन. सो मिस जालें तेशें बिटू सांगलें आमलें बेश्टें 2-4 फोटो काडया रे म्हणून. सो बाबान तो सेम, तेका तितले एशें करून फोटो काडूं नाकाय. मागीर बेबी म्हजे भाशेन जाल्या बरें म्हणटा. सो गायज आतां आमी वयताय केक हाडूं. मिसा वोसोन येयली, मागीर आमी च्या पीत म्हणल्यार तेंच्यान भुरग्यान सगळीं बलून लायन डेकोरेशन केलें बर्थडेचें आनी बाब न्हिदलोलो. सो तेणें मिस केलें डेकोरेशन, बट ताका आमी सरप्रायज दिलो तेगे भयणांनी. एकटो ब्रदर एकटो भाव. सो आमी केक ऑर्डर दिल्ली. हॉन्सलो ते सारकी हॉन्सलो पड जाल्यार खबर ना, बट हॉन्सलो तेशी ते. मागीर केक हाडटली आनी मागीर बेश्टें बारीकशें न्हू सेलिब्रेट करपाचें, ओन्ली फॅमिलीच. बरी भायर वचपा आहली, ती प्लॅन फ्लॉप केली. बरी ना जालें बिस्टीच्या, बरो आसलो जाल्यार बरी भायर वचपा जातालीं जेवपाक. सो आतां सकाळीं फुडें रांदलोलें. चड डीश तितू आयटम केले नाय आमी, थोडे केले. आतां ओन्ली आमी चिकन मॅरिनेट करून येयला तंदुरी करूं. एक केलें हांवें, एक केलें बिटून. लास्ट टायम मुगे बरी जावन हांव एक फावट हांवें बेस्ट मॅरिनेट केला. अर्दी मुगे कॉपी ती केला. आनीक कितें केलां आमी, चिकन रेड, पुलाव, नूडल्स आनीक तंदुरी तें चिकन कटोरी आनी सॅलड उरलां. सॅलड केलें ना बरी लायटी गेलें मरे न्हू. चल ते मेहमान बर्थडेया बलून दिलो आनी कार्ड दिल्लें. सो तो सांगपाक सोदिता तेका इस्कुलान बर्थडेयाक कार्ड दिल्लें आनी बलून दिलोलो मेहमान तेगेले, बट कार्ड दिलोलें बॅगां घालून सरप्रायज न्ही तो सांगता. आनी तो बलून घेवन येयल्लो. हॅप्पी मरे? आतां हॅप्पी मरे तूं? वय मामा बाये भाशेन म्हणा पडे ना प्लेट ना. हॅपी बर्थडे. सो आतां आमी वयताय केक घेवन घरा. आनीक पडत म्हूण मातशें भिरांत दिसता. सोमतें आमी मेळया मागीर. बाय बाय. May the good Lord bless you. Didi chola tada bacha. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. सो हे फॅमिली थोडे फोटो काडले. थोडे फॅमिली मेंबर आमगे बिजी आहली, सो तेंगे फोटो काडूंक ना, मागीर काडले लेट. सगळीं काबार जालें तशें राजा तिया बी नाचता येयले फोटवाचेर. तिया बिजी आहली रांदपाक.
हे चिकन मुगेले त्या भितर जायती बोलला मुगे तितून आसा कितें कितें घायलें म्हाका खबर ना कितें घायलें कॅप्सिकम घायला आनी कितें तरी घायला तें म्हाका कळले हे मुगेलें बटाट हांवें घाललें बटाट तुगेलें ओके घाल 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 किती 20 मिनिट्स जालं आनी आनी भितू गेले तेन्ना म्हणटा जायत तेगे भायर आसा सगळे लायक बटाटे आनी कितें आहा गो कॅप्सिकम तेगे मॅरिनेटच्या ह्योला सांगपाचें कोणाय बरें जालें तें ओके भितर मामा गेलें आनी तें मुगेलें हांवें बरें कितें बोल्लां भितर तितून पिला म्हळ्यार भितर गेली मुगे बरें जावना टेस्ट येवना आयसो मुगे टेस्ट येवना मॅगी लेस पळय बारकी सिजर ये किना सिजर आनी एक जाय आमकां 3 कमी तीन लागता लागतले मुगो बायले एक 3 करया 3 न्हू बायगे 4 जाय पडटले मग 4 होवना का तुगो 4 हिकाये 3 आनी पानाय तू कोदेल घेनो रे यार नेतलो बोट सांबाळ आमकां मे फॉरेन एक व्हडली हॉल जाय अशें हातला तिगा समजता तुमकां आमगे व्हिडिओ लायक जालो म्हणून आनी थँक्यू वेरी मच